क्लोज फ्रेंड सर्कल्स ऑफ नाझारेथ. आयच्या ह्या क्रिसमस डेच्या निमित्तात सगळ्या जाणांक आमकां मुद्दामून ह्या कार्यक्रमाक हांगासर आपयल्या. एक बरी मेसेज फादर नाझारेथ आनी फादर लॉरेन्स हांच्यांनी पुराय गोंयाक जी दिवपाची थारायल्या. मोग एकचार सातत्यात गोंयांत आमी पळयता. जी मेसेज पिलार पिलिग्रिमेज सेंटर हांच्यांनी गेली 500 वर्सां पासून सातत्यात जावं ते एड्युकेशनाच्या सेक्टरांत जावं ते आमी म्हणटा की गोंय ह्या वेगवेगळ्या सेक्टरांत डेव्हलप करपा खातीर हें सेंटर ज्या पद्दतीन वावुरलां आनी आयजूय बी एड्युकेशन सेक्टर आसतलें किंवा गोंयचो एकचार गोंयचें कल्चर टिकोवन दवरपा खातीर वावुरता त्या खातीर खरोखरूच हांव मना पासून तेचें खूब खूब अभिनंदन करता. हांव अभिनंदन करता एक्चुली कॅरॉल सिंगींग ग्रूप तांच्यांनी ज्या पद्दतीन कॅरॉल सिंगींग गायलें खरोखरूच म्हणजे कोंकणींतल्यान हिंदींतल्यान इंग्लिशींतल्यान आनी हांव आजुनूय फादराक विचारतलो दे सिंग इन ऑल लँग्वेजीस. सो वन्स अगेन ताका नेटान तुमी सगळ्यांनी खरोखरूच ताळयो वाजोवच्यो. मना पासून तेचें अभिनंदन करता. म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता. हांव आतांच फादरा कडेन उलयतालो की गोंय हे वेगवेगळ्या सेक्टरांत नंबर 1 आसा. बट कॅरॉल सिंगिंगानूय म्हाका दिसता गोंय 1 नंबर आसतलें. अशा पद्दतीचें कॅरॉल सिंगींग आनी खंयसर पुराय देशांत जाता अशें म्हाका दिसना की इतक्या मोठो ग्रूप आनी इतक्या वेगवेगळ्या भाशेंतल्यान कॅरॉल सिंगींग करप आनी ती कला गेली कितलींशींच वर्सां जोपास फामाद आसा आनी प्रत्येक फावटी शोकेसूय ते आमी करता. खरोखरूच हांव कॅरॉल सिंगींग ग्रुपाचें खूब खूब अभिनंदन करता की ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी जय जय प्रभू येशू क्रिस्त हे हिंदींतल्यान ते आमच्या मुखार दवरलें. येशू क्रिस्ताचो जन्म तो तेंच्यांनी माय तुजो जन्म जाला हे कोंकणींतल्यान सॉंग आमच्या मुखार दवरलें. खरोखरूच हांव एप्रिशिएट करता. आनी आयज येशू क्रिस्ताच्या ह्या जन्माच्या दिसा आमी म्हणटा की येशू क्रिस्त ह्या पृथ्वी तलाचेर शांतीचो संदेश दिवपा खातीर, मोगाचो संदेश दिवपा खातीर, एकचाराचो संदेश दिवपा खातीर सगळ्यांच्या मदीं आयलो. आमी सातत्यात हे पळयता की बायबलांत आमकां सांगला की सेवा हो परमधर्म. ह्या सेवा हो संदेश बायबलांतल्यान सगळ्याक दिला आनी हे मार्गदर्शनय करता आनी तोच सत्य आनी सेवा हो संदेश घेवन आमकां फुडें वचपाचें आसा. आज ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी क्रिसमसाचो कार्यक्रम पुराय अटेंड केलो आनी देशाक उद्देशून तांच्यांनी भाशणूय केलें. बरेचशे फावटी ह्या देशांत वेगवेगळ्या जाती मदीं धर्मा मदीं म्हणजे विभजन करपाचो काही लोक प्रयत्न करतात. तो प्रयत्न आमी सगळ्यांनी हाडून पाडपाक जाय. विशेष करून गोंयांत म्हाका दिसता 1961च्या उपरांत गोंय एक वेगळ्या पद्दतीन म्हणजे देश सुद्धा गोंया कडेन पळयता आसतना हे एकचाराचो संदेश दिवपाचें राज्य म्हणून सातत्यात पळयता. जर तुमी पुराय म्हणजे 1947 टू टील डेट जर पुराय बाकीच्या सगळ्या राज्यांनी पळयता आसत 2 धर्माच्या मदीं सातत्यात आनी वेगवेगळ्या फेस्टिवलाच्या वेळी झगडी जाताना दिसतात. पण गोंयांत हे केन्नाच जावंक ना. हाज्याय फुडें जावचें ना हाजी खबरदारी आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय. गोंयचे मुखेली ह्या नातांत आज परत एकदा हांव हांगासर जमिल्ल्यांक सगळ्यांक मेरी क्रिसमस, हॅपी क्रिसमस. नव्या वर्साच्योय बी 31 तारखेच्या उपरांत नवें वर्स लागता. त्या नव्या वर्साच्योय हांव सगळ्या जाणांक हुनूनीत परबी मोदीजी हांच्यांनी सातत्यात आपल्या भाशणांतल्यान आयजूय परत तेंच्यांनी उल्लेख केला सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास. सगळ्यांनी साथ दीत जाल्यारूच सबका विकास जावपाक शकता. आनी सगळ्यांचो विकास केन्ना जातलो आमी सगळे जर बरोबर आसत जाल्यार आनी आमी सगळ्यांनी प्रयास करीत जाल्यार आमी जर सगळ्यांनी अर्दो प्रयास सोडलो जाल्यार विकास जावपाक शकना. विकसीत भारताचें स्वप्न ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी ह्या आझादी का अमृत काळात पळयता. आमी आज म्हणटा की विकसीत भारत कंप्लीट जावपाक 25 वर्सां पुराय आसा. विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न पळयता आसतना
आमकां सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाक जाय. हांव सगळ्यांक घेवन म्हणटा आसतना हांव जाती धर्माकूय म्हणना. हांव म्हणटा की आझादी का अमृत कालात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी 4 पिलर सांगल्या, इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द कास्ट अँड क्रीड. 4 पिलर खंयचे तर 1 पिलर इज एन महिला शक्ती. आमच्या देशांतली ज्यो वुमन पावर ही आमकां रियलायज जावपाक जाय आनी ती वुमन पावर फुडें काडपा खातीर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान फाटल्या 10 वर्सांक वेगवेगळ्यो गजाली केल्यो. एक 33% रिजर्वेशन दिवप फॉर वुमन, रिजर्वेशन इन द पार्लमेंट, वुमन रिजर्वेशन इन द मिलिटरी फोर्सीस, अँड अगेन 3 तलाक सारकिले बिल रद्द करप. हे वुमन पावर दाखोवन दिता आमच्या देशाची. मी सातत्यात पळयता. दुसरे आशिल्ले युवा शक्ती, तिसरी किसान शक्ती आनी चौथे गरीब कल्याण. हांवें कित्याक म्हटलां की हे सगळें सांगता आसतना तेंच्यांनी खंयसरूच म्हणजे खंयच्या धर्माचो उल्लेख करूं ना. सगळ्या धर्मांत आशिल्ले महिला आसतल्यो, युवक आसतले, किसान शेतकरी आसतलो आनी गरीब आसतले, ह्या सगळ्यांचे कल्याण जावप. येशू क्रिस्त आपल्या बायबलाच्यान तेंच सांगता की सगळ्यांचे कल्याण जावप हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी तेंच कल्याण करपा खातीर माननीय मोदीजी वावुरता. म्हणून वावुरता आसतना तांच्यांनी म्हटलें की युवा शक्ती खातीर तांच्यांनी केल्ले कार्यक्रम मुद्दामून तुमी पळयात. म्हणजे आमी म्हणटा स्कील इंडिया आसतलें, क्लीन इंडिया आसतलें, मेक इन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, स्टँडअप इंडिया आसतलें, वेगवेगळे प्रोग्राम वीच इज कॉन्सन्ट्रेट टुवर्ड्स द यूथ. युवक फोकस दवरून तांच्यांनी केल्लें हें काम आसा. युवक युवती ह्या देशांतली स्किल्ड जावप गरजेचें आसा आनी ही ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपा खातीर नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी सारकी न्यू पॉलिसी जी लॉन्च केली ती खूब म्हत्वाची आशिल्ली. आमी म्हणटा की ह्या हाताक जर काम दितलें आसत जाल्यार ताका स्किल्ड करप गरजेचें आसा आनी हे स्किल्ड करता आसतना खंयसरूच जातीभेद आनी धर्मभेद जावपाक जायना. हर तरेच्या सगळ्या जाणांक म्हणजे स्किल्ड करप आनी हेंच करपा खातीर ऑनरेबल डबल इंजिनचें सरकार सातत्यात वावुरता. तिसरी आनी म्हत्वाची जे आशिल्लें ते म्हणजे किसान शक्ती. किसान शक्ती सांगता आसतना आमचो अन्नदाता जर कोण आसत जाल्यार हो किसान शेतकरी हो अन्नदाता आसा. ताणें जर पिकयलेंच ना जाल्यार आमी कितें खातले. आनी हे पिकयता आसतना आमी पळयता की तांच्यांनी वेगवेगळ्यो योजना काडल्यो. पयले फावटी म्हणजे किसान क्रेडीट कार्ड आसतलें, किसान कार्ड आसतलें किंवा आमी सॉयल हेल्थ कार्ड आसतलें. आय एम फोकसींग ऑन डॅट. अरे आमच्या कडेन स्वताचें हेल्थ कार्ड नासतलें म्हणजे घडये कदाचित फाटल्या 60 वर्सांक आमी आमच्या हेल्थ कार्डाचेर विचार केलो ना, आमच्या इन्शुरन्स कार्डाचेर विचार केलो ना. 60 वर्सांच्या उपरांत पयले फावटी आमकां आमच्या इन्शुरन्स कार्डाचो विचार करता, आमच्या हेल्थ कार्डाचो इन्शुरन्स करता. म्हणून तर आभा कार्ड इन्शुरन्स, आभा कार्ड येयलें. प्रधानमंत्री जन आरोग्य सुविधा आनी त्याच बरोबर आभा कार्ड. आभा कार्ड कित्याक आमचो प्रत्येकाचो पॅरामिटर आपल्या कार्डाचेर आसचो. आपूण जरी ह्या स्टेटींतल्यान दुसऱ्या स्टेटींत गेले आसत जाल्यार सुद्दां आभा कार्डाचेर तुजे हेल्थ पॅरामिटर कळटा. ऑन द सेम लायन आमकां सॉयल हेल्थ कळप हें गरजेचें आसा. जमनीचें हेल्थ जर कळचें नासत जाल्यार अन्न पिकोवपा खातीर कठीण प्रसंग येतले. म्हणून पयलेच फावटी वेगवेगळे लॅब ओपन करून पुराय देशभर सगळी कडेन जमनीचें आरोग्य तपासप हाजेर फोकस केला, हाजेर प्राधान्य दिलां. म्हणून सॉयल हेल्थ कार्ड किसाना खातीर तितक्याच मोठ्या पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज आज अवेलेबल करून दिल्या. हो तिसरो पिलर आसा. आनी चवथो पिलर जो सांगलो गरीब कल्याण. गरीब म्हणटा आसतना ताका जात ना आनी ताका धर्म ना. आमी खंयच्याच बाबतींत कोण गरीब आसा ताका खंयचोच जात आसची ना, धर्म आसची ना, पण ताज्या खातीर सर्वोपरी काम करप हें आमचें सगळ्यांचें काम आसा, हें आमचें देशाचें काम आसा. म्हणून तेंच्यांनी फुडल्या 5 वर्सां खातीर ह्या देशांत एकूय मनीस आपल्याक अन्न ना हाज्या शिवाय उरचो न्ही. प्रत्येकाक अन्न फुकट मेळचें म्हणून फ्री राशन कार्ड म्हणजे जे रेशन कार्डाचेर 35 किलो तांदूळ जो बिलो पॉवर्टी लायन आसा ताच्या खातीर मोफत म्हयन्याक दिवपाचें काम फुडल्या 5 वर्सां खातीर माननीय मोदीजीन एक्सटेंड केलां. आनी इतकेंच न्ही, 1 नेशन 1 रेशन. फाल्यां सकाळी खंयच्याय वेगळ्या राज्यांतलो मनीस जरी गोंयांत आयलो आनी तेणी जरी हांगासर रेशनाचेर आपलें रेशन मेळोवपाचो प्रयत्न केलो आसत जाल्यार ताका फ्री रेशन मेळपाचें काम ह्या गोंयांतूय जातलें किंवा भायल्याय खंयच्या राज्यांत जातलें. म्हणून फुकट अन्न दिवपाचें काम हें आमी म्हणटा गरीब कल्याण ह्या योजनेच्या अंतर्गत केलां. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जेन्ना हे 4 पिलर आझादी का अमृत कालात केला
म्हाका दिसता आयच्या ह्या क्रिसमसाच्या दिसा आमी शपथबद्ध जावपाक जाय. विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर आमचो प्रत्येकाचो रोल हो खूब म्हत्वाचो आसा. आमी प्रत्येकान आपलें कॉन्ट्रिब्युशन कितें हें ह्या विकसीत भारताक दिवप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आमच्या कडल्यान जें जावपाक शकता तें प्रत्येकान करप हें तितकें गरजेचें आसा. सगळेच जाण कितें पयशे दिवपाक शकतले अशें ना. जो शिक्षण दिवपाक शकता तेणी शिक्षण दिवचें, जणो पयशे दिवपाक शकता तेणी पयशे दिवचे. जो ज्या क्षेत्रात कॉन्ट्रिब्यूट करूं शकता तेणी त्या क्षेत्रात कॉन्ट्रिब्यूट करप हें खूब गरजेचें आसा. आनी म्हणून आयच्या क्रिसमसाच्या दिसा परत एकदा म्हणजे हांव येशू क्रिस्ताक प्रे करता आसतना येशू क्रिस्ताची म्हणजे सद्भावनेची मेसेज आमी म्हणटा की सद्भावना सगळ्यांच्या मदीं शांतिकायेचो संदेश दिता आसतना सातत्यात येशू क्रिस्तात म्हणजे सर्वधर्म समभावाच्या सहित आमी शांतिकायेच्या प्रतीकात सगळ्या जाणांक बरोबर घेवन वचप होच मेसेज. आनी सेवा हो परमधर्म ही मेसेज तेंच्यांनी आपल्या हातूंतल्यान दिल्या. तीच मेसेज आमी सगळ्यांनी फुडें घेवन वयचें इतकें सगळ्या कडेन मागता. परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक मेरी क्रिसमस अँड हॅपी न्यू इयर इन एडवान्स. थँक्यू.